किलो म्हणटा गेले गेले 5 दीस आयज सोमारच्यान आमी शेजार रिसोर्स जी कंपनी आमची आसा ते हांगासून जे माल व्हरताले ते खंय तरी दुसरे कडेन डायवर्ट करताले त्या खातीर जे आमच्या सुताचे वर्कर आनी तेजी प्रत्येकाची फॅमिली आयज सगळ्यांनी आमकां बरें सहकार्य केल्लें आसा। हांव चड करून आमच्यो सगळ्यो महिला भगिनी आमची आसा आयज ते प्रत्येक जाण आपलें घर चलपाक जाय म्हणून हांगासर येयल्ली आसा आनी अशें वायट दिसता आयज एक मना पासून कित्याक आयज आमची जी ल्हान ल्हान भुरगीं आयज ती आमच्या बरोबर सकाळ मेरेन ते आयज मेरेन हांगासर रावल्ली आसा। सारान म्हाका दिसता 8 साडे 8 जाल्ले दिसता आतां। खरें म्हाका मातशें वायट दिसलें। आमकां हांव माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां हो जो ट्रान्सपोर्ट आसा अजुनूय प्रत्येक गव्हर्मेंटान हो खंय तरी सुल्लान खंय तरी डायवर्ट करचो आनी सुल्लाचे जे कामगार आसा तांकां सगळ्यांक बऱ्यापैकी न्याय दिवचो आनी सगळ्यांक काम दिवचें। तशेंच आयज आमच्या हांगा मदीं आसले आमचे बिचोले तालुक्याचे मामलेदार आनी तशेंच सगळे पोलीस फोर्स आनी आमचे आयज मिडिया हेंच्यांनी आमकां बऱ्यापैकी सहकार्य केलें आसा। हांव तांकां मी धन्यवाद म्हणटा आनी अशेंच आमकां तुमचे कडल्यान प्रत्येका कडल्यान आमकां अशें सहकार्य मेळचें आनी प्रत्येकाची जी रोज रोटी आसा ती अशीच चलची आनी देवा लागीं मागता हे आमचे जे कितें आमी धरलेले आसा ते यशस्वी जावचे आनी प्रत्येकाक काम मेळचें इतकें देवा लागीं मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोदिता। देव बरें करूं।